हो कळंगूटचो मिल्टन फर्नांडीस. मिल्टन धर्मान जरी क्रिस्तांव आसलो तरी ताका हिंदूंच्या सण परबां विशीं खूब उमेद. हिंदू शेजारी आनी इश्टांचो ताच्या कलेक आकार दिवपाक म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. सणा परबांक तांगेर वचप, आरती भजन करप अशें करून करून हिंदू चालीरितीं कडेन मिल्टन आकर्शीत जायत चल्लो आनी आयज तो फकत घुमट वादक म्हणून न्हय तर घुमटां सादोवपा बरोबर गणपतीक फेटे बांदपाचें बरेपैकी काम करता. ल्हान आशिल्ले पयलींच आमकां स्कॉलाची हॉलिडे मेळटाली ती चवथीची हॉलिडे मेळटाली. मागीर आतां घरा कडेन आसतले कितें करतले, होमवर्क टिचरी दिताले पूण कोण करतलो, कोण करचे नासले, कितें तरी करया. मागीर तशेंच पयलीं हांव घुमट वाजयतालो तेन्ना कपेलान वाजयतालो हांव, म्हणजे आमचो सांजाव जालो कितें जालो वश्ट तेंच्या वांगडा बसून वाजयतालो, पूण तितलें कांय कळनासलें तेन्ना. मागीर आतां अशें चवथीकूय वाजयता म्हटलें घुमटां म्हटलें तेन्ना या म्हटलें पळोवपाक कशें तें. एक वर्स गेलो हांव तेंच्या वांगडा वाजयलें कितें जालें मागीर आवड थंय लागली ती तेंच्या वांगडा चालूच दवरलें वयपाक. मागीर मातसो वाडलो तेन्ना मागीर तो घुमट तयार करता म्हणटा पळय तेन्ना अशें म्हाजे पयलीं घुमट आसलें तें मागीर मातशें लूज जालें, तें वाजना जालें सारकें. आतां ऑल गोवा घुमट टीम कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेता आनी आमचो ग्रूप श्री गाडेश्वर आरती म्हणटा तो हांव तांकां परफॉर्म करता. एका वेळार आपलो इश्ट ताची घरची गणपतीची मूर्त बरी आकर्शीत दिसना म्हूण उदास आशिल्लो. त्या वेळार मिल्टनाक एक आयडिया सुचली, ती म्हणजे गणपतीक फेटो बांदून मूर्त आकर्शीत करपाची. ताणें फेटो बांदलो आनी इश्टाक तो आवडलो. हांगच्यान आपले फेटे बांदपाचे हे कलेक सुरवात जाली म्हूण मिल्टन सांगता. आयकात. तो पेंटींग कितें बरो सांगनासलो. मागीर रातचो तो फोन येयलो तेजो म्हाका आनी कितें म्हणूंक लागलो की आपलो पेंटींग मातशें बरें सांगना, आपणाक गणपतीक सवळें घालूंक जाय म्हणूंक लागलो, फेटोय मातसो मुकुटूय बरें सांगना, फेटोय घालूंक जाय म्हणूंक लागलो. मागीर आतां कितें करया, युट्यूबार पळयलें हांवें कशें कितें करता तें एकदां. मागीर एकदां तो फ्रेंडाचो ट्राय केल्लो आमी करपाचो, मागीर तेन्नाच्यान स्टार्ट जालें. आतां करून करून 4 वर्सां कशीं जालीं म्हाका. आमी आतां गणपती न्हेसयता, फेटो सवळें, मागीर तुका कुर्ता जाय जाल्यार कुर्ताय घालता गणपतीक, लॉंग स्लीव शॉर्ट स्लीव कसो जाय तो. ओके, मागीर सवळें तुका जाय तशी, म्हणजे वेगवेगळे डिझाईन तू स्वतःच्या कृष्णाच्या भशेन फेटो जालो, कृष्णाच्या भशेन फेटे केलेले आहा. मागीर आख्खो कृष्णा जालो, कृष्णा वचून न्हेसयता आख्खो गणपती, आरतीन बासुरी बीन सगळी दिवन. आपुणूच मागीर लोक सांगता, करता करताच सांगता लोक की आपलोय कर आपलोय कर. मागीर टायम आहा तसो मागीर करून दिता हांव, आपलोय कर, तेजो केल्लो तसो आपलोय कर. सो तुका आतां ऑर्डर येता? आतां आतां ऑर्डर घेता. मागीर भास्तरान हांवें 7 न्हेसयलेले आहा. मागीर पारशा नायगिणीन खंयसर कितें म्हणटा थंयसर हांवें 2 गणपती न्हेसयलेले आहा. आनी काणक्या एके शाळेन 2 आनी एके शाळेन 5 केलेले आसा गणपती. तो तो 2.5 फूट गणपती आहा जाल्यार तरी जाता म्हाजे कितले एक 1500 बीन घेता हांव. आनी मातशे व्हडले 5 फूट बीन आसले डायरेक्ट 3,500-4 हजार तशे फूल न्हेसोवपा खातीर. न्हेसोवपाक. आयज तो फकत कळंगुटेच न्हय तर गोंयच्या जायत्या भागांनी वचून गणपतीचे मूर्तीक फेटे बांदपाचें काम करता. ताचे कलेक मान म्हूण लोक जितले पयशे दिता तितले तो खोशयेन स्विकारता आनी समाधान मानता अशें मिल्टनान सांगलें. म्हणून केन्ना केन्ना लोक सामान हाडूंक पावना, तांकां कळना तेन्ना मागीर हांव आपलें म्हणून मागीर ते डायरेक्ट ते चार्ज करता तेंचे. प्रत्येकाच्या आंगान कला ही आसताच. त्या कलेक वळखून आपली कला लोकां मुखार दाखोवपाचो प्रयत्न दर एकल्यान करपाक जाय. आपली कला फुडें व्हरप आनी तातूंतल्यान रोजगार मेळोवप हाचेरूय लक्ष दिवपाक जाय असो मिल्टनाचो आयच्या पिळगेक सल्लो. सगळ्यांक कला आपली आपली इल्ली कितें आसतात तेजेरूच मातसो लक्ष दिवन तेजेर मातसो एफर्ट घालून तूं आपूण कितें तेजेरूय बिजनस करूं शकता तूं. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा आसोटीकर.